माझे नाव शैलेश शेठ, एक्स सरपंच कुट्टी खांडेपार. आज आम्ही आमचो कॅन्डिडेट BJP कॅन्डिडेट प्रितेश गांवकर विथ आमचे एक्स चेअरपर्सन रितेश सर, आमचो एक्स सरपंच आणि प्रेझेंट मंडळ अध्यक्ष हरीश नायक आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते मिळून आम्ही आज JC नगर, न्यू हावजींग बोर्ड, ओल्ड हावजींग बोर्ड आणि वार्ड 7 म्हटल्यार पार्ट नर्सरी कवर केल्लो आसा आणि लोकांचो बरे भशेन प्रतिसाद आमकां मेळिल्लो आसा आणि खात्री आसा की भरघोस मतांनी प्रितेश गांवकराक लोक सपोर्ट करून वोट दितले आणि ताका जिल्हा पंचायतीक निवडून हाडटले. तेन्ना म्हाजी अपील आसा की लोकांनी हे सिरियसनेस बरे भशेन घेवचें आणि बरी 20 तारखेक बरी वोट ताका दिवन प्रतिसाद दिवचो. ओके. आता तुम्ही बूथ अध्यक्ष म्हणले, हय सो तुमची पार्टी कशी कितें काम करता आणि कशी घरघरांनी पावता हे तुमकां खबर आसतलें. हय आणि जसे तुमचे कॅन्डिडेट आसा, मागीर रितेश बाब आसा, ते तर दीस रात तेंचे बरोबर वावुरता, हे आमी सगळे पळयता. पूण बाकीचे जे कॅन्डिडेट आहा ते घरोघरी पावत ना, पूण फक्त खंय तरी एक स्टेटमेंट काडटा की ओपोजिशन आमकां भियेता आनी धमकी दिता, असल्याचो एक प्रकार आज आमकां उगडीक आयलो. हां हेजेर तुमी कशें पळयता? अशें काय म्हाजे काय कितें कानार पडलेलें ना अजून भियेला कोण्यान कितें, आनी भियोवपाची कसली गरज आसा. जेणे कॅन्डिडेचर घेतला तेणें ताका ओपन आसा न्हू, सगळे घराघरांनी भोंवपाक ताका कोणें हाडिल्लो ना. म्हणजे तुमी अशें म्हणटा की तांकां घरोघरी वचपाची ताक ना म्हणून हे सगळे हय. प्रोपगंडा चलता. तें जालें न्हू, तो तेजी कॅपसिटी ना जाली न्हू, तेजी कॅपसिटी ना भोंवपाची, नाल्यार इतलो लोक कित्याक दिश्टी पडटलो आसलो. आयज इतले कार्यकर्ते जमोन जे भोंवता तेच एग्जाम्पल एक आसा न्हू. ओके. रितेश बाब, म्हाका तुमचो एक प्रश्न आहा तुमकां. आज काँग्रेसीनूय नॉमिनेशन भरलें, पूण तांणी जेन्ना आमी तांकां विचारलें की बाबा तुमचें कशें कितें काम चालू आसा, जावं हे जे व्हडलें तें ग्रँड अलायन्स म्हणून जें आज गोंयकारान तेणें एक व्हडलें सपन दाखयल्लें, एक व्हडलो बॉम्ब दाखयल्लो, तो आज एक सुतली बॉम्ब सुद्दां ठरलो ना आनी खंय तरी गोंयकाराचो विश्वासघात पयलेच टप्प्यार जालो अशें तुमकां दिसना? आज आमी आमचे पयलीं सांगता की आमी आतां भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट प्रितेश गांवकर. आज आमी स दीस जाले आमी भोंवता खांडेपार, ऑलमोस्ट आमी भोंवले. आतां आमी कुट्टी पंचायत एरियान आसा. आज आमी JC नगर हावजींग बोर्ड, न्यू ओल्ड हावजींग बोर्ड, तशें आतां फुडें आमी नागझरी वतले. आज आमी इतले दीस भोंवता पूण आमी इतलो व्हडलो प्रतिसाद, बरो लोकांचो प्रतिसाद मेळटा की म्हाका दिसता की आमचो जो बूथ अध्यक्ष आशिल्लो आमचो प्रितेश गांवकर, आज तो तेजो यूथ कॅन्डिडेट आनी तो ताका इतलो बरो प्रतिसाद मेळटा की तेजें कार्य तेणें केलां, सोशल वर्क केला, तेजें आज म्हाका दिसता लोकांक तेजी दखल घेतला आनी म्हाका दिसता की हें सगळें पयलें जाल्यार की ताका लोक भरपूर मतांनी निवडून दितले. आनी बाकीच्या पार्टीचे हांव कित्याक उलयना की सगळे ते तांकां भोंवपाक रायट आसा, ते सगळ्यांनी तेणी आपले कॅन्डिडेचेर नॉमिनेशन फायल केलां आसतलें, पूण आमी आमचें उलोवया की आमचो कॅन्डिडेट आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते, तुमी आज सगळे कार्यकर्ते, आमचे बूथ अध्यक्ष आसा शैलेश शेठ, आमचे आमचो बूथ अध्यक्ष आसा, आमचो हरीश बाब आसा जो पंच, आनी तसोच मंडळ अध्यक्ष आसा, आनी सगळे कार्यकर्ते आमी उमेदीन सगळे भोंवता. घरा आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा. आनी हे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे जे कार्य आसा गोंयाभर, तशें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यांचे जे कार्य आसा ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. सो हांगा डबल इंजीन सरकार आसा. तशेंच आज म्हाका जर प्रितेश बाब हांगा निवडून आयलो जाल्यार हांगा ZPचे तुमकां खबर आसा सर रवी नायक सरान हांगा इतलें कार्य केलां, तें कार्य आतां ZP आमकां निवडून येतकीर तोय ते फुडें व्हरतलो. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे कार्यकर्ते सामके मोटिवेट जाल्ले आसा की आमी घराघर इतले भोंवता आनी रातचे 8:30-9 पर्यंत आमी भोंवता, लोक आमकां बरो प्रतिसाद दिता. सो म्हाका खात्री आसा की आमी जे भोंवता आनी जे आमचें काम केलां भारतीय जनता पार्टीन, जे हांगा गोंया खातीर इतलें बरें कार्य केलां, म्हाजें घर स्कीम आसा, मागीर बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी पळयता गोंयभर, गोंय आतां लागीं आयला, सगळे ब्रिजीस, इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सगळे लोकांच्या मुखार आसा. सो म्हाका दिसता लोकांनी आतां ठरयलां की भारतीय जनता पार्टीचो आमचो कॅन्डिडेट प्रितेश गांवकर भरपूर मतां निवडून दितले. पूण आमी घराघर वता, आमचे सगळे मिटिंगे चालू आसा की आमी आमचे प्रयत्न सोडचे ना आनी आमकां खात्री आसा की आमी हे इलेक्शन जिखतले. इतलें सांगता. ओके. प्रितेश बाब, तुमकां एक प्रश्न आसा. जशें जशें आतां दीस मुखार वता
आमी फर्स्ट डे पासून तुमकां ऑब्जर्व करता तुमचेर एक खंय तरी भंय आशिल्लो ते तुमच्या चेहऱ्यार दिसताले. आतां जशें जशें इलेक्शन लागीं येता जाल्यार तुमचो चेहरो खोलून आसा आनी तुमी कॉन्फिडन्स दिता. आनी जशें रितेश बाबान म्हणलें तशें सगळे कार्यकर्ते हे सेल्फ मोटिवेटेड आसा. आनी आज तुमचो हो कॉन्फिडन्स पळोवन तुमचें ऑपोजिशन भिल्या आनी एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट आज भायर येता. हेजेर तुमी कशें पळयता? म्हाजे राजकारणान पयलेंच पावल आसल्या कारणान तो भंयेक आशिल्लोच पयलेच फावट मारतना. आनी जसो जसो म्हाका कार्यकर्त्यांनी सपोर्ट केलो, लोक आमकां जोडत गेले, तसो तसो तो कॉन्फिडन्स वाडत गेलो. आनी आयज आमी पळयता की लोकांचो प्रतिसाद जो आसा ती भारतीय जनता पार्टीचो काम पळोवन आमकां भरघोस मेळटा. प्रत्येक घरान आमकां येवकार मेळटा आनी लोक हेजी दखल घेतली अशी हांव आशा धरतां. आनी आमचें हें सीट जें आसा तें भरघोस मतांनी जिखतलें अशेंय म्हाका दिसता. ओके, आज मॅक्झिमम नॉमिनेशन ही सगळ्यांनी ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. ग्रावंडार जेन्ना तुमी वता तेन्ना लोकांचे मेन कितें मुद्दे आसा जे लोकांक दिसता की तुमी एड्रेस करचे? मुद्दे जशे आमी पळयता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जावं रोड जे आसा ताका खुबशे अटेन्शन दिवपाची गरज आसा. खुबशे वालेती आसा जावं ते पद्दतीची जी एलायड उपक्रमां आसा ते आमी नोट करता आनी तेजी आमी दखल फुडें घेतले. ओके, थँक्यू.